भाग्यवान कुर्साचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत 147 उडी 13 आणि 14 आज आमकां उतार म्हणटा. साम 147 वर्स 13 and 14 आज दिसाची एक वर्ते देवाचे उतार. मगाचे न्हू देवाचे उतरांत आमकां सकत आसा बळ मेळटा कृपा मेळटा. आमी सदांच देवाचे उतार नियळटा आसतना आमचे शिरेक बळ मेळटा. आमची जाणवायेन भरता वायटा पाठ करूंक शकतले हांव. हर एक दीस देवाचे उतर वाचता आसतना ते परतान परतान म्हणटा आसतना ते अनुभव करता आसतना आमच्या मोतीन कितें वायटपण आसा तें सगळें भायर वचूंक जाय. देवाचे उतर आमकां नितळाय मेळटा. देवाचे उतर आमी पवित्र जाता. देवान उलयलें सगळें जालें. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां म्हणटा. उत्पत्ती पुस्तकांत पयली वळी आमकां म्हणटा पळया देवान म्हणलें उजवाड जावं. जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 3 उत्पत्ती पुस्तकांत 21:1-3 पळया देवान म्हणलें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवान म्हणलें उजवाड जावं उजवाड जालो. आज आमच्या जिवितांत तेच उतार देवान फरमावंक जाय. आज आमी उजवाडान जियेचें तसली जावंक जाय. परतून दुसरें देवान जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 6 उत्पत्ती पुस्तकांत 21:1-6 म्हणटा देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करून उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. परतून म्हणटा पळय देवान म्हणलें उदक 2 वांटे करून उदका मदें एक अंतराळ जावं आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. तिसरें पळया जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 9 उत्पत्ती पुस्तकांत एका नवी वळी म्हणटा की देवान म्हणलें आकाशा पंदलें उदक एका सुवाते जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. परतून म्हणटा देवान म्हणलें कोणें देवान म्हणलें आकाशा पंदलें उदक एका सुवाते जमो जावं आनी सुकी धरण दिसूं आनी तशेंच जालें. तशेंच जालें. जेजू 38 वर्सां ताळ्या देगेन त्या पडून आसल्या त्या व्यक्तीक म्हणटा की घे तुज्या हातून चल तुज्या घरा. तशेंच जालें. तशेंच जालें. लाजरस मरण पावन 3 दीस तिची कूड कुसून आसली.
जेजू त्या फोंडाच्या मुखार म्हणालो लाजरस भायर ये आनी तशेंच जालें. पेद्रो आनी जुवांव त्या मंडपाच्या मुखार बसल्या त्या थोंट्याक म्हणटे आमचे रुपये ना भांगार ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी सर आनी तशेंच जालें. आज तुज्या आनी म्हज्या तोंडांतल्यान बरे उतार विस्वासीपणाचे उतार देवान म्हणलें जेजून म्हणलें आनी तीच पदवी आज तुका आनी म्हाकाय देवान दिला. तुज्या घरान आज तुवें म्हणून जावं बरें आमच्या घरान बरें जातलें. आज तुजे बिजनेस बरें जावं बरें जायचें. तुजे घोवाक तूं बरो आनी तुवें बरेंच अनुभव करची तो बरोच सदांच जावं दी. तुज्या बायल तूं बरें आनी तें बरेंच सदांच तुवें अनुभव करची. तुज्या बायलेचे बरे गुणच दिसान दीस दिसून येवं दी. तुजी भुरगीं चड उणें करता जाल्यार तुजी भुरगीं बरी आनी बरें तेणी जायची आनी दिसान दीस ती बरेपणान अनुभव करून दी. त्या खातीर बऱ्या देवाक आमी अर्घ दिवया, वाकणया, स्तुती करया, हगोळसया, वंदया कित्याक तो बरो काकुता दयाळ. बापा तुकाच आमी अर्घ दिता. बापा तुज्या उतरान एका उतरान सगळें जाला. बापा तेच उतार ह्या दिसांनी हर एक दीस आमी उसारते आसा वाचते आसा. बापा आनी त्या उतराची दैवीक सकत आमी अनुभव करून घेतला. बापा आज तुका आमी अर्घ दिता. बापा स्तुती करता, वाकणटा. हर एक दिसा तुज्या उतरान आमकां जाग दिताय, धैर्य दिताय, बळ दिताय. बापा सगळ्या वायटांत तूंच आमकां निवारते. त्या खातीर काळजांत तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिन वाचता. पळा साम 147 वर्स 13 म्हणटा कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें गट केलात. एक वाचया आमी साम चॅप्टर 147 वर्स 13 वाचया. कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें घट केल्यात. कित्याक तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें गट केल्यात आनी तुजे भितर रावतेल्या आनी भुरग्यांचेर तुज्या भितर रावतेल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद घाला. ताणें आशीर्वाद घाला. तुज्या हांगा म्हणटा तुज्या दारवाटेचे आडंबे ताणें घट केल्यात. हांवें सांगलें कित्याक म्हळ्यार खंयचीच सकत तुजें जैत व्हरूंक जावची ना. कालच्या शिकोवण्यान म्हणलें आयजया 54 वर्स 17 तुजे विरुद्ध खंयची सकत आज वापरूंक येवं दी. ती जैत व्हरूंक जावची ना. तुजो देव तुज्या मोदें आसा. हे अखंड भरोसो ह्या दिसांनी आमच्या काळजांत आमी घट्ट दवरूंक जाय. कित्याक थंय तें उसांबळाय, पिडा, कश्ट, दगदूण, हिराराय येवनूच आसा. तुवें तुज्या समेत हें बळवंत जावरोंक जाय, बळवंत जावरोंक जाय. तेन्ना खंयची सकत तुजेर आयल्या रे ती तुज्या जैत व्हरून तुका पळोवन चिंता अरे हो घट्ट आसा, हो समेत हें घट्ट आसा, कांयच करूंक जायना. देवाची उतरां तो बळवंत जाला. देवाची उतरां सगळें तें कळीत आसा. तो आज देवाची उतरां पण जियेते आसा. हे बरें जिवीत जियेत आसा, पवित्रपणान जिवीत जियेते आसा. अस्कत काय ताणें धांवडोवन सोडला. आतां आनी म्हज्यान कांय करूंक जायना. त्या खातीर तो पयस धांवता. आज आमी देवाची भुरगीं त्या भावार्थान आमी जियोंक जाय. हांव म्हणटा की कित्याक तुज्या दरवटेच्या आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतेल्या तुज्या भुरग्यांचे ताणें आशिर्वादीत केला, आशिर्वाद घाला. तुज्या भुरग्यांचे ताणें आशिर्वाद केला. आज तुजी भुरगीं आशिर्वादीत जावं दी. रिसीव करा. आज म्हज्या मोगाची न्हू आमची भुरगीं आशिर्वादीत जाल्ली जावंक जाय. तरी दिसा तुज्या भुरग्यांची आशिर्वाद मागोवंक जाय. न्ही की भुरग्यांची खोडी काडते रावं नाका. तूं नाका रे, तूं पाडा रे, तूं तसो, तूं असो म्हण नाका. हर सकाळी उठोन माग सम्या म्हज्या पुताचेर लॉयडाचेर आशिर्वादीत कर. सम्या म्हज्या दुयेर जेनिफराचेर आशिर्वादीत कर. सम्या म्हज्या पुता जेरोमाचेर आशिर्वादीत कर. प्रत्येक रायनाचेर आशिर्वादीत कर. आशिर्वाद देवा ते मागा तुमच्या भुरग्यां खातीर. सम्या सकाळी तांव सांज मातशें म्हजो भुरगो भायर वता तेन्ना तूं आशिर्वादीत कर, आशिर्वादीत कर. वायटाक सांपड नाशें ताका राग. सम्या ताका राग. आमच्या भुरग्यांच्या आशिर्वादा मागा. आशिर्वाद शिराप न्हय. परतून देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे पळया आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशिर्वाद घाला. वळी 14 वाचया आमी. वळी 14. तुज्या सिमा भितर तो तुका शांती दिता. तुज्या सिमा भितर तो तुका शांती दिता. आज आमचे सिमा भितर देव आमकां शांती दिता. आनी उत्तम गंव दिवन तुका तो दादोशी करता. उत्तम गंव दिवन तुका तो दादोशी म्हळ्यार दिसपड तो ग्रास. गंव म्हणल्यार आज चपाती खाताले उणें, रायस जेवतले चड आसा. बट त्या विशयान म्हणना उत्तम गंव दिवन तुका तो दादोशी करता. म्हणल्यार हर एक दिसा ताच्या बेसांवांनी, ताच्या देण्यांनी, ताच्या कृपेन भरून दिसपड तो ग्रास
तुजो आशीर्वादीत करतालो दिसपडत्या ग्रासाचे तो तुका बेसांवांनी भरतलो तुजो दिसपडतो ग्रास आज कोणी लुटून घेवन वेचत असलो जावचो ना तुज्या दिसपडच्या ग्रासाचेर देव वर्ती बेसांवां देव वयतलो तुजो दिसपडतो ग्रास देव आशीर्वादीत करतलो तुवें हातागलची कामां ती पोता पावतली प्रत्येक तरान आज तूं ऋणकारी जावचो नाय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 म्हणटागी तूं एक रीण दितालो व्यक्ती जातलो म्हळ्यार तुज्या काळजांत आज दितालो व्यक्ती जातलो म्हळ्यार तितलो आशीर्वादा देव तुज्या जिवितान घालूंक तयार आसा आज परतून म्हणटागी पळय म्हज्या मोगाचें साम 146 वर्स 5 पळय साम 146 वर्स 5 वाचचे आमी जाका जाकोबाचो देव आधार जाका दिता जाकोबाचो देव आधार दिता जो सर्वेस्पर आपल्या जो देवाचेर सर्वेस्पर आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो खरोच बागी वळी सोवाची आमी कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी कित्याक संसार त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळ्यांक म्हणटा कित्याक त्याच देवान रचला सर्ग आनी संसार दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे देवान रचला आनी तो देव हर एक दिसा तुका आशीर्वादीत करते आसा आतांच म्हणलें ते जावं सुरू जालें आतां वळी म्हज्या मोगाच्यान 7 म्हणटा की आमकां दग्ध भोगतल्यांक तो नीत करून दिता दग्ध भोगतल्यांक तो नीत करून दिता पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 पळय लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 हे नीती करताच्या प्रत्येक नीती करताच्या विशयांत आनी विधव स्त्रिये विशयांत वो अपूर्बायन त्या सुवातेर जेजू एक वापर सांगता आसा लूक चॅप्टर 18 वर्स 7 आमी वाचया तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतले तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्यांक आपल्या विंचलेल्यांक आपणे आपले आपणे विसलेल्यांक देव नीत करून दिवचो ना गय नीत करून दिवचो ना गी ते सगळे वाचल्यार तुमकां कळटा अपूर्बायन कळटा म्हज्या मोगाची न्हू आज देव नीत करून दिवचो ना गी कोर्टान 15 वर्सां केस आसा तुज्या जाग्याच्या विशयान आनी कोणें केस केला आज आपणाक विसरल्यांक तूं जर सोम्या ही आस्त म्हाका नाका मुकल्या विशयान मुकल्या भावा विशयान भयणी विशयान म्हाका रागी नाका आज हांव राजी जाता म्हणलें वयस जाल्यार देव तुका नीत करून दिवचो ना गी एकडे उडास कर म्हज्या मोगाचें न्हू परतून आमकां म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर हांगा दुसरें उतार आमकां म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तो जेवंक खावंक दिता पळया साम 146 वर्स 7 दुसरी वळी म्हणटा की भुकेल्ल्यांक तो जेवंक खावंक दिता पळया मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 13 to 21 आमी वाचता जाल्यार 5000 लोकांक म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून जेवण दिलें कित्याक ओड संख्यो देवाची उतार आयकूंक जेजूच्या भोंवतणी वेडो घालून रावले आनी तांचे भितरले ताण पळोवन जेजूचे काळीज कणवळ्ळे जेजूचे काळीज कणवळ्ळे आनी जेन्ना तांकां खाली हातान वचूंक दिवना तांची भूक ताण जेजू कळीज जाली सगळ्यांत दादूशी उंडे ताणें दिले पळय म्हज्या मोगाचें न्हू कैद्यांक सर्वेस्पर सुटका दिता परतून आमकां म्हणटा की साम 146 वर्स 8 म्हणटा की सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 27 to 29 पळया दोगां जाणां कुरड्यांचे दोळे जेन्ना बोबमान उलो मारता आसतना जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर आमचे दाय काय म्हणटा आसतना जेजून तांच्या दोळ्याची दिश्ट तांकां फाटी दिली परतून म्हणटा आमकां देवाचे उतार बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता जेजू म्हणटा की बागवाल्ल्यांक नीट उबी करता लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 पळया 18 वर्सां पाटीच्या बागवाल्ल्या त्या स्त्रियेक जेजू नीट उबी केली हे सगळ्या देवाच्या उतराचेर आज पात्याणी दवरया म्हज्या मोगाचेर भरोसो दवरया आनी मागया आयच्या दिसा देव आमकां सणिकल्यांक नीट उबी करतलो सगळ्या वायटा मध्ये कश्टामध्ये अनवरामध्ये त्याच्या उतराचेर आज हांवें बरोवस दवरून ह्या गायनांत हांवें भाग्यत आसतना देवाक अर्घ दिवया ताका स्तुती करया ताका वाकणया हांगाचे 2 टेस्टमनी आयकया आनी ताका आमी अर्घ दिवया सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस्पर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया महात्कार्या केल्यान सर्वेस्परा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान
सोना वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सर्वोनान तुजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वे येसपोर देवाकाच दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. प्रेज द लॉर्ड. हांव दुबयतान उलयतां. म्हाका कामनांतल्या त्या धाडा डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. उपरांत म्हाका एक बरें काम मेळ्ळें आनी म्हज्या कामांत हांव मस्त खुशी आसा. साक्ष दिवंक लेट जाल्ल्याक जेजू कडेन बक्षाने मागता. तशेंच साबार फावटी आमच्या कुटुंबांत कश्ट आयिल्ल्या त्या दाळाक आनी भलायकी बरी नासल्या त्या दाळाक जेजून आमकां हर एकल्यांक बेसांव दिवन सांबाळ्ळां, राखलां आनी बरी भलायकी दिलां. जेजूक जावं अर्गां, स्तुती आनी होगलाप. डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या हर एकल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक आनी प्रत्येक जावन ब्रदर प्रकाशाक आमचे खातीर मागिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजूक परत्यान हांव अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सिस्टर स्टेफनी कुलशेकर थावन देवान म्हजे थंय केल्ल्या सर बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक उतरेकता. गळे जाल्ल्याक देवा कडचें बोगसाणें मागता. पयली साक्ष 1973 ತಾವನು ಕಿಡ್ನಿ ಉರ್ವಿ ಕಷ್ಟ नासली. आतां देवान म्हाका बरें केलां. दुसरी साक्ष हांव वॉशरूमांत आनी बेड्डार थावन पडुल्ली. दोनूय फावटी देवान म्हाका बरें केलें. तिसरी साक्ष थोडे दिसा आदीं हांव पडोवन पांयांची 3 बोटां कठीण दुखुल्लीं. गूण जाल्यार साक्ष दिता म्हणलें. सकाळीं उठतना दुखून पयस जाल्या. चवथी साक्ष म्हाका न्हीद पडना तरली. आतां न्हीद पडटा. हर एक फावटी देवाचें उतार म्हणून आसली. आनीकी साबार विघ्नां निवरायल्यांत. देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर दराळ देवाच्या आशिर्वादां पडूं दी म्हूण मागता. तांचें काम सफळ जावं दी. बऱ्या भलायकेंत सगळ्यांक आसूं दीत. लव यू जीसस. प्रेज यू जीसस. I worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. 5 बासुण्यो जणिकले उसारया आणि देवाक अर्घा दिवया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो. शब्द देवा सवे असलो. शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचेतावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोंक काळोखा निमती जाले ना. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो आणि कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आणि ताका आटापोंक काळोखान आमती जाले ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.
आर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, पदवी तुका जेजू, जय जय तुका जेजू. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिता. म्हजो पूत 6 म्हयने घरा आसलो, हॉलिडे गेल्लो, पूण तुका 6 म्हयने जाल्यारूय तेचे कामाचे ताका कॉल येवंक ना. आनी म्हाका हांवें तें देवाचें उतर रिपीट करीत रावली. Psalm 30 verse 10, Psalm 86 verse 3, Psalm 86 verse 7. हे हांव म्हज्या मागण्याच्या वेळार हांव रिपीट करताली. हे देवाचे उतर धाडून डिवायन मोर्सीच्या ग्रुपान धाडून हे म्हज्या पुताची वाडुगडी केल्याक हांव देवाक आर्गां वाखाणटा. सोम्या जेजू, म्हज्या पुताची तुवें बेसांग घातलेल्याक आनी वाडुगडी केल्याक हांव तुका काजांचो तुका आर्गां आनी तुका महिमा दिता म्हज्या मोगळा जेजू. तशेंच मागता डिवायन मोर्सीच्या ग्रुपाक आनी तेंच्या वावराक बेसांग घालून सगळ्या सुरेस्परान आनी तेचो वार बरो फुडें चलोंक. तेंचे वरवीं आमकां देवाचो भाट आमचो वाडोंक आनी उतर आमचे सदांच काजां रिगोंक म्हूण देवा लागीं मागता. तशें तेंचो वार बरे भशेन फुडें सरोंक आनी जर तेंचे बाबा रेटी चलता थंयसर तेंची बरे भशेन चलोंक सगळ्या संवसाराक तेंचें उतर पावोंक हांव आर्गां आनी महिमा दिता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, आमेन. प्राइज द लॉर्ड ब्रदर. हांवें तुमचे कडेन वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. म्हज्या बहीण मस्त हुशार नासलें, सिरियस जालें, आतां पांयांनी परत दूख आहलें, एक हप्तो चलोवंक आनी परत जायनासलें. आतां हांव मस्त हुशार आसा. देखून तुमकां मस्त देव बरें करूं, देवाक आर्गां. प्राइज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे धांपया, आमचो हात आमी उक्ते दवरया. मोगळा बाप्पा, तुका आमी आर्गां दिता. तुज्या सर उतराक तुका आमी दिन वाजता. बापा, आज किती ते कश्टान आसा, दुकान आसा. आमची भाव भयणी आज काम नासतना आसा जावं फुरो, इरारान आसा जावं फुरो, बेजार आसा, खंतीन आसा जावं फुरो, तांकां समाधान लाभय. बापा, तांकां बुजवण असो देव तूं जालो, सगळ्या वायटांतून तांकां निवार म्हणून तुज्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो नोव्हेंबराचे 18 तारखेर ज्ञान आश्रम महाकाली अंधेरी सकाळी 9 वरां संजेर 4 वरां पर्यंत एका दिसाची विशेष रितीर आसतली. अर्घ वाखाणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान आनी विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसतली. एका दिसाच्या मागण्याक तुमकां जण एकल्याक एक वत्तायचे आपणे जावन आसा. कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश, इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी. हे रितीर चलून व्हरतले फादर जो प्रभू, फादर सेबॅस्टियन आनी टीम. येया व्हडा संख्यान एका दिसाच्या रितीरेक. तशेंच म्हज्या मोगाचनो येवच्या शुक्रारा 26 नोव्हेंबर, 24 नोव्हेंबर फ्रायडे शुक्राराचो दीस जावन आसा. त्या दिसा एक ओपन कन्वेन्शन डिवायन रिट्रीट सेंटर न्यूहॅम गोवा ह्या सुवातेर आसतली. 2 वरां संजेर 7 वरां पर्यंत प्रत्येक तरान पिडेस्तांक आनी गरजेवंतांक विशेष मागणी आनी आराधन आसतले. ह्या व्हडा संख्यान ह्या एका दिसाच्या रितीरेक आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच एक विशेष रितीन आमचे 3 दिसाचे इनर हिलिंग रेसिडेन्शियल रिट्रीट विनालया रिट्रीट हाऊस अंधेरी ह्या सुवातेर 26, 25 आनी 26 नोव्हेंबर शुक्रार, शनवार आनी आयतार ह्या दिसांनी आसतले. 3 दीस आराधन, 3 दीस मिसाचे बलिदान, कुमसार आनी कावन्सिलींग ह्या सुवातेर आसतले. थोडींच नांवां उरलेत. विकीच्या विगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा. येया 3 दीस देवाच्या उतराचो अनुभव करया. आमच्या आत्मीक तेकोवणी आज अनुभव करया. सांगा एकामेका. परत आमी सांगता, ह्या 3 दिसाच्या रेसिडेन्शियल रिट्रीटेक थोडींच नांवां उरल्यात. वेगीच्या वेगी तुमचे नांवां ह्या नंबराचेर दाखल करा आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. 18 नोव्हेंबर तो 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लॅन्चर्डस्टाउन ह्या सुवातेर 2 पार 2 तावन 5:30 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचनो नोव्हेंबरच्या 3ऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21, नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 आयतार, सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2 पार 3 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा संजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर संजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलीक चर्च
ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादाराक कोणी असल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव एक टेस्टमनी दिवंक आशेता. आमी आमची एक ओल्ड कार सेल जावन वचचे म्हणून डिवायन मर्सी कोंकणी करिस्मॅटीक ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें आनी आमकां देवाचें उतर मेळ्ळें. तें देवाचें उतर आमी कुटुंबा समेत भवार्थान उसरून आसल्या आनी आज आमचें कार सेल जावन गेलां. देवाक जावं मान महिमा आनी होगलाप. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी करिस्मॅटीक ग्रुपाच्या हर एक सन्यांक देव आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव शालिनी डिसोजा. हांव चिकमंगळूरतान उलयतां. म्हजें भयण OET एग्जाम बरोवंक मस्त ट्राय करनासलें. तशें आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड काणून तें रिपीट करनासलें. तशें देवान बरें करना ते एग्जामान फस्ट अटेम्प्टांत बरे मार्क्स येवन पास जाला. ताकाच देवाक आमी अर्गां दिता. हांव मँगलोरतावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ह्याच नोव्हेंबराच्या 10 तारखेर आमकां एक नवें बोरवेल काडूंक आसलें. देखून पयलेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट घालें आनी ताणें म्हाका कीर्तन 121 आनी कीर्तन 91 दिलें. बोरवेलाचें काम 9 वरार सुरू जातना हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान हें कीर्तन सांगूंक सुरू केलें. 450 फीट जातना आमकां उदक मेळटा म्हूण सांगलें. पूण 1 वर लागीं जातना आमचें बोरवेलाचें मशीन पाड जालें. उपरांत परतून 2 वरार परतून काम सुरू केलें. 3 वरां लागीं जातना 450 फीट उतरल्यारय आमकां उदक मेळोंक ना. तक्षण 3 वरांचें आराधन घालें आनी हांवें आनी म्हज्या न्हवऱ्यान धैर्य साडिनासतना मागणें केलें. उपरांत सांजेची 6 वरां जातना 550 फीट उतरल्यारय आमकां उदक मेळोना आनी म्हज्या न्हवऱ्यान सांगलें 600 फीट जातना काम रावया म्हूण. पूण हांवें म्हणलें 600 700 जाल्यारय आमचें काम आमी रावचें नाका. देवाचेर विश्वास दवरया आनी मागणें करया. आनी हांवें जेजू कडेन मागलें, जेजू आख्ख्या संवसाराचेर काकुटीची झर वळाशी केल्ले बरें ह्या जाग्यार तो उदकाची झर वळाशी कर म्हणून. तक्षणच लागीं 595 फीट जातना एकाच दिसांनी उदकाची झर वळोंक सुरू जाली. उपरांत 700 फीट आमी परतून रोंबयले आनी उदकाची झरच त्या जाग्यार वळ्ळी. प्रेज द लॉर्ड. जेजून उठलें एका अजाप केलें. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव मस्त देव बरें कर म्हणटा. तांच्या मिसांक हांव मुंदर उरोंक तांकां देव बळ भलायकी दिवन दी म्हणून हांव मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.